देवा माझ्या देवा तू सगळ्यांचो आधारे देवा माझ्या देवा तू सगळ्यांचो आधारे सोबीत ही सकाळ सुकण्यांचो आवाज सोबीत ही सकाळ सुकण्यांचो आवाज शीतल वाळे फुलफळाचो आवाज शीतल वाळे फुलफळाचो आवाज हे सगळेचे शोभित सुंदर हे सगळेचे शोभित सुंदर ही तुझीच माया रे ही तुझीच माया रे देवा माझ्या देवा तू सगळ्यांचो आधार रे. मंत्री साळगावकर हांणी पुढे येऊन आपलो बहुमान स्वीकारलो. श्री शांतादुर्गा भजन जना सावंत मॅडम, तसेच आमचं एमएलए आमचं लाडको आमदार सगळ्यांचं प्रवीण भाई, आमचं डेप्युटी सरपंच सुरेश परब, आमचं एक्स डेप्युटी सरपंच सुदाम परब, तसेच आमचे श्रीनिवास सर आणि आमचे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तसेच आमचे रिपोर्टर सगळे आमचे हांगा भावानी भयणारे सगळे दूध सोसायटीचे डेअरी वर्कर सगळे फार्मर. आयज खूब उमेद भोगता की आयज आमचे लुपीन फाउंडेशन ही एक अशी संस्था आसा जी आयज 5 वर्सां आमच्या लोकांक लागून जे गरीब लोकांक लागून ती काम करता आणि तिचे असे काम असता की एक प्रामाणिकपणान ते काम करता
आतां ते थंय वचोन पळयतात ते खरीच परिस्थिती तेंची आसा काय, म्हणजे जो कितें ते बेनिफीट तांकां दिवंक सोदता तेजो फायदो तांकां जातलो काय ना जातलो ह्यो तो विचार करतात ते बारीक, आनी तेच मनशाक जे खरे निडी पीपल आसा तेंचेच कडेन वचून ते संपर्क साधून तांकां जाता तितले हेल्प करता. आतां आमी विचार करपाची गरज आसा की लुपीन फावंडेशन ही एक अशी संस्था आसा जी आमच्या खातीर जर इतली हेल्प करता जाल्यार आमी तांकां सपोर्ट करूंक जाय. आयज ते तळाव करून आमच्या शेतांनी भोंवतात, स्वता ते येतात, आमची माती व्हरतात, टेस्टिंग करतात, कित्याक लागून तांकां कळ्ळें की आयज हांगासर वातावरण सारकें ना. हें आतां मातीचो प्रॉब्लेम काय आनी कसलो प्रॉब्लेम. आयज मिरसांगो पळयले आमी कश्यो जाल्यो, सगळ्यो 5-5 हजार लोकांनी खर्च केला पूण सगळ्यो मिरसांगो मरोन गेल्यो. ह्यो कित्याक लागून मरोन गेल्यो, ते आमच्यो शेतां आमच्यो मिरसांगो पयशे आमकां मेळटले पूण टेन्शन हे लुपीन फावंडेशन घेता, कित्याक लोकां खातीर कितें तरी बेनिफीट मेळचें ही तेंची सदांच इच्छा आसता. तांकां दिसलें की साऱ्याक लागून बी अशी जाता काय मातयेन कितें, म्हणून तेंच्यांनी वर्मी कंपोस्ट करपाचें केलें. आमकां सुद्दां 2 बॅगां दिली तेंच्यांनी, करा तुमी काम करा. पूण आमची थोडीशीं बायलांनी खूब मेहनत घेतली, थोडेशे 1-2 वर्सां तेंच्यांनी वर्मी कंपोस्टाचेर मिरसांगो सुद्दां काडल्यो. पूण ह्या वर्सा अशें कितें जालें काय खबर ना, पूण मिरसांगाची सामकी नासधूस जाली. म्हणून अशी संस्था आमचो प्रवीण भाई आसा जो आमकां इतलो हेल्प करता, म्हणजे ह्या लोकां खातीर तांकां काम करपाची इच्छा आसा ते, आनी लुपीन फावंडेशन तसोच सीएमाचो सपोर्ट आसा. हे तिगूय जाण जर मेळत आनी एक मूड जायत जाल्यार आयज आमच्या गोंयाचें कितें म्हणजे एक बरें गोंय आमचें निर्माण जावंक शकता. म्हणून हांव श्रीनिवास जी को मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ कि ऐसे हमारे गांव में ये बेनिफिशियल लोगों को बेनिफिट देते हैं. अशें एक आमकां सीएमाचो सपोर्ट जर आमच्या एमएलए जर मेळत आनी एक मुठीन जर काम जाय सगळ्यांचें जाल्यार आयज खरेंच आमचें गांव आमचो एक सुदारूंक शकता. आयज मॅडम हांव खरेंच काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा की आयज आमकां ती हांगासर येयली. म्हणजे सगळ्यांची अपेक्षा आसा की तिणी आमकां एक बरी 1-2 उतरां सांगची, म्हणजे फुडें आमकां सगळे नर्वस जाले की मिनिस्ट्री ना, हें ना तें ना अशें करून सगळे नर्वस जाले. पूण आयज म्हाका दिसलें की सगळ्यांक सांगन दिसता की नर्वस जावपाची कांयच गरज ना. आयज सीएम आमचे मेरेन हांगा गांवांत आयज जर वज्रे येयला जाल्यार इब्राहिमपुराय पावतलो, खंय तरी आमच्यो कासारवंड्याय पावतलो, वारकणाय पावतलो, कित्याक ते सगळे लोक सगळ्या गांवांनी पावतलो. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमची विवोची महिला आसा तांकां खुबशे आमकां तुमच्या कडल्यान अपेक्षा आसा मॅडम, कितें आमचे कडेन कितें तरी एक फॅसिलिटी आसा ज्यो विवो थ्रू आमकां थोड्योश्यो मेळना. आरडीए थ्रूचा डिपार्टमेंट थोडे आमकां सपोर्ट करिना, ते तुमी भितर लक्ष दिवन मातशें आमच्या महिलांक फुडें काडचें. आमचो प्रवीण आलेकर सरांक उलोवपाक आपोवच्या पयलीं सांगोनशें दिसता, मायक हातान घेवप आनी पेडणे महालान उबे आसा, फुड्यान सर आसा आनी सरा बद्दल 2 उतरां उलोवप हें जावं शकना. सरांनी जरी हें इलेक्शन ह्या वर्सा जावन रिजल्ट येयलो आसा पूण प्रवीण आलेकर सर गेलींशीं 2-2.5 वर्सां पेडणे महालान काम करीत आसात. जर एकट्याच्या चुली मेरेन सरांचें काम पावलेलें आसा, ते मागीर कोणाचें सायक्लोन जाल्लो त्या टायमार कोणाक घर बांदून दिवप आसत. तुमकां खबर आहा 2.5 वर्सां हांव हांगासर पेडण्यान काम केल्लें. तुमकां खबर आसतली हांव गांवांनी हांगासर लोकांक मदत करीत गेल्लो त्या टायमार, आनी त्या मदतीचो तुमी म्हाजेर विश्वास दवरल्यात आनी आयज म्हाका निवडून हाडल्या बद्दल हांव काळजांतसून तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आयज हे लुपीन फावंडेशन हेंच्यांनी बऱ्यान बरो हांगासर प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी हो आमकां सपोर्ट हांगासर पेडण्याक दितात ते पळोवन आमकां खूब बरें दिसता. असोच तेंचो आमकां फुडें सपोर्ट आसचो आनी आमचो डायनॅमीक सीएमाचोय आमकां सपोर्ट आसचो असो, आनी अशें सपोर्ट आसत जाल्यार काम करपाक उमेद दिसता. आनी तुमकां खबर आहा म्हाजें काम कशें तें, केन्ना हांव कोणाक वोटींग आश्वासनां दिना, हांव जातालें करून दाखयता आनी हांव चड उलयना ती तुमकां खबर आहा. चड उलोवपी हांगासर काम करून दाखयना. हांगा काम जाय, पेडणेकारांक काम केल्लें जाय, चड उलोवपी नाका. उलोवपी ते केले आतां सगळे, ताका लागून हेच्या फुडें हांव चड उलोवचो ना, काम करून दाखयतलो. उलोवप ह्या तुमी आसतले. इतलीच सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. समेस्त सगळे वजरी गावचे आणि हांगले आमचे देवूळ वाडचे, कित्याक सगळे जर म्हाका दिसता ह्या वाड्या वयले जास्त लोक हांगासर आयले आसतले. सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार. जेन्ना काही दिसा पयलीं फ्रांसीस हाणें म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो आनी असो तरेचो कार्यक्रम
हांगासर घडोवन येता अशें सांगलें ताका आनी प्री प्रॉमीस आशिल्ल्या कारणान ह्या कार्यक्रमाक हांव पावलें. खूब बरें दिसलें आनी खास करून आयज जांचो सत्कार जालो, जांचो गौरव जालो, तांकां हांव खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. कित्याक आमच्या ह्या बारीकशा वाठारांत, आमच्या वजरी गांवांत म्हणटा तशें इतले बरे कलाकार आसात. त्याच बरोबर होतकरू अशे आमचे भुरगे बी आसात आनी त्याच बरोबर तांकां तितलेंच मार्गदर्शन दिवपी आमचे जाणटे बी आसात. कित्याक जेन्ना हांवें हांगासर आमचे नारुलकर म्हणून आसा तांचो सत्कार पळयलो तेन्ना इतले उच्च शिक्षीत सुद्दां आसून तांच्यांनी शेती वेवसाय घेवन मुखार वचपाचें पळयलें आनी ते सुद्दां एक मार्गदर्शक म्हणून ठरले बाकीच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर. सो हांगासर येवन हांव अशें म्हणन, कित्याक केन्नाय आमी खंयच्याय कार्यक्रमाक येता, खंयसरूय सहभागी जाता, जेन्ना नवीन कितें तरी शिकपाचो प्रत्येकान प्रयत्न करचो आनी तो एक प्रयत्न हांव हांगासर येवन करतां. आमचे सौ संगीता गांवकर हांचेन तडकदार उलोवप केलें आनी सगळे उलोवप करता आसतना लास्टाक तेणीच म्हटलें की भिवपाची गरज ना. सो बेसिकली तिकाय बी खबर आसा की आमच्या सगळ्या वजरी गांवांत आनी आमच्या ह्या पेडण्या म्हालांत म्हणटा तसो एक बरो आमचो प्रतिनिधी आमच्या विधानसभेन धाडलेलो आसा, जो योग्य आवाज आसा आमच्या पेडणे वाठारांतल्या लोकांचो. आनी एक लक्षांत दवरपाक जाय, जेन्ना आमी चिंतता की आमचो आवाज जावन जेन्ना प्रवीण आर्लेकर सर जेन्ना वतले आनी ते उलयतले कळ्ळें न्ही, तेन्ना खरो तो आमचो आवाज आसतलो. आमच्यो बारीक सारीक गजाली ज्यो आसतल्यो त्यो पावतलेच आनी व्हडले व्हडले प्रश्न आसतले ते बी सुटावे जातले. तुमी फक्त हांगासरच पेडण्या म्हालान म्हणटा तसो बरो आमकां प्रतिनिधी दिवंक ना, पण पूर्ण राज्यात तुमी योग्य सरकार दिल्लें आसा आनी ताच्याच खातीर म्हणटा तशें डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमच्या बळाचेर इतलें बरें काम करूं शकता. संपूर्ण गोवा सगळ्यांक खबर आसा, पण अजुनूय आमकां प्रत्येक कडेन ही गजाल उलोवपाची गरज आसा की स्वयंपूर्ण गोवा निदान आसा तरी कितें. आमकां खबर आसा दर शेनवारा आमचो स्वयंपूर्ण मित्र खंय येता, खंय येता, पंचायतीन येता. कितलीं जाणां वचून मेळ्ळ्या स्वयंपूर्ण मित्राक हाच्या पयलीं? हात वयर करात पळोवया. आमी मेळ्ळ्या केन्ना? केन्नाच्यान येवपाक सुरू जाला? 2 ऑक्टोबर 2020 बरोबर. 2 ऑक्टोबर 2020 ही येवजण सुरू जाल्ली. आमकां खबर आसा थोडोसो कोवीड प्रोटोकॉल आसलो, सगळ्यांक मेळूंक मेळनासलें, पण आमी काही प्रमाणात थंयसर तांकां कॉन्टॅक्ट करूं शकतालीं. अजून जर करूंक ना जाल्यार ऑलरेडी आतां परत आमचे स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा पळय न्ही ते पंचायतीन, त्या ग्रामपंचायतीन येवपाक सुरू जातले आनी शेनवारचे जेन्ना येतले पळय न्ही तेन्ना 10 पॉयंट प्रोग्राम चालू आसता. लक्षांत दवरा, 10 पॉयंटाचो प्रोग्राम. स्वयंपूर्ण गोंय म्हणजे कितें? एक सगळ्यात पयलीं म्हणजे शेल्टर फॉर ऑल, प्रत्येका खातीर रावपा खातीर छत आसचें. आतां रावपा खातीर छत म्हणजे कितें? वेगवेगळ्यो येवजण्यो आसा. त्या वेगवेगळ्या येवजणांचे सकयल कोण ओबीसी कॅटेगरीन पडटा, कोण एससी कॅटेगरीन पडटा, कोण एसटी कॅटेगरीन पडटा, हाच्या खातीर खंयच्या ना खंयच्या तरी फंड प्रोविजन करून ताचेर घर बांदून दिवप. नाल्यार प्रधानमंत्री आवास योजना आसा, त्या प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या सकयल ताका ती एवेलेबिलिटी करून ताचें निदान रावतें घर तरी सारकें करून दिवप, म्हणजे प्रत्येका खातीर छत. दुसरें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल, सगळ्यां खातीर म्हणजे लायटीची पुरवण आसची, ही दुसरी. तिसरी जी गजाल आसा वॉटर फॉर ऑल, प्रत्येका खातीर उदकाची सोय जावपाची. हर घर नल से जल. आमकां खबर आसा थोड्यो एनओसीच्यो इश्यूज आसतले, बाकीचे इश्यूज आसतले, पण ते तर बेस्ट सुटावो करून आमी कितें करूं शकतात? आमी थंय बांय करून ताचो बोरवेल करून ताचें प्रोविजन करूं शकता काय कितें? हें काम जें आसा ग्रामपंचायत, त्याच बरोबर गांवांतले सगळे स्टेक होल्डर्स आनी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र हांणी बरोबर घेवन करप. हाच्या बरोबर एक लक्षांत दवरा, प्रत्येकाचो हेल्थ इन्शुरन्स आसा काय ना. आमकां खबर आसा आमी सगळी DDSSY कार्ड केला काय ना. ताचे रिन्यूवल आमकां खबर आसा गेल्या 3 वर्सांनी ऑटो रिन्यूवल जाल्ले आसा, बरोबर काय ना. ऑटो रिन्यूवल जाल्ले आसा, तुमकां खंयसरूच वचून फावट मारपाची पडली ना, ऑटो रिन्यूवल जाल्ले आसा. पण हाच्या उपरांत आमकां ते रिन्यूवल करपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमचो लायफ इन्शुरन्स. आमकां खबर आसा प्रायम मिनिस्टर योजनेच्या सकयल 3 वेगवेगळ्यो इन्शुरन्साच्यो स्किमी आसा. भितरल्यान साद्यांतली सादी म्हणजे 12 रुपयाची एक्सिडेंटल इन्शुरन्स स्कीम आमकां खबर नासता आनी ती क्लेमूय केन्ना करपाची आसता ही आमकां खबर नासता. म्हणून प्लीज ह्यो साद्यो गोश्टी, सो हे पयली 5 गजाली सांगले आनी उरलेले एक लक्षांत दवरा,
सेल्फ हेल्प ग्रुप आसतले आमचे. ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक वेगवेगळ्यो येवजणी आसात. त्यो आमकां कळपाक जाय जाल्यार वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट आनी त्याच बरोबर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट हाच्या अंडर आमकां कितें स्कीम मेळूं शकता काय कितें तिची आमी सोदून काडप, आमी विचारप तांकां. त्याच बरोबर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट यूथ आमचे कितलेशेच आसा, बायलां आमची कितलीशीच आसा जेंकां अशें दिसता की आमी कितें तरी स्वताचो उद्योग धंदो सुरू करप. सो ईडीसीची अशी खंयची स्कीम आसतली जाच्या मार्फत म्हाका मदत मेळूं शकता हें आमी फायंड आउट करप, तेची म्हायती तुमकां थंय मेळटा. त्याच बरोबर खास करून 3 डिपार्टमेंट, एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, वेटर्नरी डिपार्टमेंट आनी तिसरें फिशरीज डिपार्टमेंट. म्हाका खबर आसा हांगासर जास्त स्कोप आसा तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी वेटर्नरी डिपार्टमेंट. हे दोनी जे डिपार्टमेंट आसा पळय न्ही, ह्या दोनी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत हांव खंयची स्कीम घेवन ती स्वता खातीर उपयोग करून घेवं शकता काय कितें. कित्याक आमकां खबर आसा काजू लायतलो जाल्यार सुद्दां खास वेगळी स्कीम आसा. त्याच बरोबर माड जर रोयता हांव, माड तो राखपा खातीर सुद्दां अमकी वर्सां एक थोडोसो फंड जो आसा पळय हो गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां मेळटा. सो आमकां ही खास करून ह्यो गोश्टी आमकां खबर आसपाक जाय. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे सिटीजन चार्टर आसता. ह्या सिटीजन चार्टराचेर सगळ्यो स्किम्स आसा पळय न्ही ह्यो मेन्शन आसता. ह्यो आमकां कळपाक जाय कित्याक आमकां लक्षांत दवरपाक जाय की सरकार जें आमकां दिता तें आमकां पयल्यान पयलीं म्हायती आसपाक जाय. जो मेरेन म्हाका म्हायती ना तो मेरेन हांव कशें फायंड आउट करतलें, म्हाका कशें कळटलें की ह्या पर्टिक्युलर स्किमीचो म्हाका फायदो घेवपाक जाय. हांगासर जायती अशी भुरगीं आसतलीं, तरणाटी आसतलीं जांकां हाच्या बद्दल खबर आसतलें. जर खबर ना जाल्यार खबर करून घेयात. आनी आयचो उपक्रम लुपीन फावंडेशनान करून घेतला. असोच उपक्रम तुमी तुमच्या वाड्यार घडोवन हाडात. जेन्ना लोकल आमचे जे एग्रीकल्चरिस्ट आसतले, जे शेतकरी आसतले तांकां बरोबर घेवन ती स्कीम तुमी समजयात आनी तांकां मदत करून दियात. एक लक्षांत दवरपाक जाय, लुपीन फावंडेशन हें नांव जशें आमी म्हटलें हें नवीन ना कोणाच खातीर. आनी लुपीन फावंडेशन हें आमच्या सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणटा तशें कुडण्या गांवांत बऱ्या तरेन काम करत आसा. जशें तुमकां हांगासर शेतकरी भावांक भयणांक म्हणटा तशें मदत करता, तशेंच आमच्या कुडण्या गांवच्या सगळ्या शेतकऱ्यांक भावा भयणांक म्हणटा तशें मदत करपाचें काम लुपीन फावंडेशन हें करत आसा. आनी आमची वळख ही सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान आसा. म्हाका खूब बरें दिसलें आयज जेन्ना हांवें तांचें पॅम्पलेट पळयलें आनी खास करून जेणे ताणें वेगवेगळे उपक्रम जे तांणी सांगले, वर्मी कंपोस्ट स्पेशली. तुमकां खबर आसा आयज आमच्यो संगीता गांवकर हांच्यांनी सांगलें की आमकां कळूंक ना ह्या फावटीचें आमचें जें मिरसांगाचें पीक जें आसा हें तितलें बरें येवंक ना. लुपीन फावंडेशनान जो इनिशिएटीव घेतला वर्मी कंपोस्टाचो, हांव खरेंच तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता की आमकां जर बरें पीक येवपाक जाय जाल्यार आमी युरिया मारता आनी कितें करता आनी भरघोस पीक घेता. फुडल्या वर्सा म्हाका त्या जमनींच्यान कांयच मेळना. पण तेच जर हांवें वर्मी कंपोस्ट यूज केलें जाल्यार ह्या फावटी प्रोडक्शन एखाद्या वेळ जेम तेम येत, पण फुडल्या वर्सा हाच्या पेक्षा सुद्दां बरें येतलें. आनी जशें आमी म्हटलें आमच्या हेल्थाची काळजी जशी घेवपाक जाय तशी ह्या भुंयेच्या सुद्दां हेल्थाची आमी काळजी घेवची पडटली आनी ती आमी तुमी सगळ्यांनी वांगडा मेळून तें करचें पडटलें. आयज ह्या खिणाक हांव जेन्ना हांगासर येता तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसता की म्हज्या कुडण्या गांवा पेक्षा सुद्दां वजरी गांवांत म्हाका खूब टॅलंट पळोवपाक मेळ्ळें. आनी वजरी गांवांत आमच्या लुपीन फावंडेशनानूय जास्त काम केलां. सो आय विल मेक देम रन ओवर देर इन कुडणे नाव. पूण खूब बरें दिसलें. आनी त्याच बरोबर हांव आमचे सगळे गांवांतले म्हजी भाव भयणां आसा सगळ्यांक हांव अभिनंदन करता की तुमी खूब बऱ्या तरेन हो गांव दवरला. हाच्या पेक्षा आमचो गांव मुखार व्हरपाची गरज आसा. आनी मुखार व्हरप म्हणजे स्लॅबाची घरां न्ही, मुखार व्हरप म्हणजे चकचकीत सगळें न्ही, म्हणजे कॉन्क्रिटायजेशन न्ही. मुखार व्हरप म्हणल्यार आमी हॅपीनेस आसा पळय न्ही तें आमी आनी हेल्थीनेस जें आसा म्हणजे निरोगी जीवन कितलें आमी बऱ्या तरेन वाडोवंक शकता पळय न्ही तेका फुडें व्हरप म्हणटा. सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर सगळ्यांत मोस्ट डेव्हलपिंग जर आतां खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी जातली जाल्यार ती पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी. कित्या खातीर? कित्या खातीर? हां आतां तुमी सांगलें जाल्यार म्हाका कळपाचें न्ही. हां कित्या खातीर? हां एब्सोल्युटली सांगात सांगात. मोपा एअरपोर्ट, आयुष हॉस्पिटल,
इंटरनॅशनल कितें इंटरनॅशनल स्टेडियम आनी कितें जाय आमचे सगळे न्ही कांयच ना खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा तें सांगपाचें सो एक लक्षात दवरा तुम्ही खूप खूप भाग्यवान आसा कळ्ळें न्ही तुम्ही इतलो बरो आमचो आमदार दिल्लो आसा आनी इतले बरे ते प्रगती करतले कित्याक हे तिनूय गोश्टी ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो आमच्या पेडणे म्हालान आसा सो जावं तो मोपा एअरपोर्ट आसतलो जावं ते आयुष हॉस्पिटल आसतले किंवा इंटरनॅशनल स्टेडियम आसतले हांव तुमकां सगळ्यांक बरें आयुष्य आरोग्य यश चिंतता आयज म्हाका खास करून देवी सातेरी चरणी हांगासर हांव पयले तुमी म्हाका खूब बरें दिसलें आणि बद्री गांवच्या म्हज्या सगळ्या भावा भयणांक हांव नमळायेची विनंती करता की आयज जे लुपीन फावंडेशनान आमच्या ग्रामपंचायतीन इतलो बरो जो कार्यक्रम घडोवन हाडला आणि इतले बरे मदतीचो हात तुमकां दिला हाचो तुमी पुरेपूर वापर करचो नाजाल्यार एक वाटेन दिवप जाता आनी फुडें जर त्या गोश्टीचो वापर जालो ना जाल्यार रिजल्ट कितें जाता शून्य तसो जावपाक दिवचो न्ही परत तुमचे सगळ्यांचे उपकार मानता सगळ्यांचे देव बरें